पळय आणि तूं कितलेशे मिटींग जाल्या कला अकादमीचें हिचाळचें बरें जालें. म्हाका कला अकादमी भितर सांगपा खातीर हांवें पयलीं म्हणलां ज्यो आमी हाती घेतल्यो उपरांत आमी ओगी रावले नात. ज्यो सगळ्यो एक्टिविटी ज्यो पयलीं बंद पडलेल्यो त्यो चालू करपाक आमी हें केल्लें आसा. सायमल्टेनियसली टास्क फोर्स कमिटी काडल्या आसा. त्या टास्क फोर्सा खातीर सुद्दां त्यो कमिटीन परत मिटींग घेवच्यो आनी तेंचो रिपोर्ट आमकां दिवचो हेजे जेणे करून आमकां फुडें वचपा जाय. ते सुद्दां आमी फाटल्यान लागून पाठ पुरवठा करून घेतले आसा. जे चेन्नई हैदराबादान रिपोर्ट येवपाचो आसलो तो सुद्दां रिपोर्ट आयिल्लो आसा. आनी शेवटची मिटींग जावन आतां पावसाच्या टायमा भितर काम जें कितें कळ्ळें उरलेलें आसा आनी तेमी सजेस्ट केल्लें आसा तें आमी फुडाराक बंद दवरून आतां जुना उपरांत तें करपाचें आसा. म्हणटकीर त्यो मेन टायम ज्यो एक्टिविटी ज्यो चालू बंद पडलेल्यो त्यो आमी सगळ्यो एक्टिविटी परत जावपाक जाय म्हणून आमी पावल मारलें आनी चालू केल्यो बी ऑलरेडी. पण ज्या कामाचें म्हणटा तें आमी डायरेक्ट करूं शकना कित्याक टास्क फोर्साची नेमणूक केल्ली आसा आनी टास्क फोर्साच्या हेजे प्रमाणे जें कितें काम करपाचें उरलें आसा तें आतां पावसांत चालू करता. न्ही तेमी सजेस्ट केल्लें आसा की तुमी जुना उपरांत जें काम आसा तें तुमी चालू करचें जेणे करून आमकां काम करपाक तें इंडोरूच करपाक न्ही चडशें तें काम आमचें पावस न्ही कितले दीस अशें न्ही. तेमी आतां काम म्हणल्यार तें आमी चालू करतले आतां जुना उपरांत चालू करतले म्हणटकीर तें काम एक्झॅक्ट हेजे पर्यंत PWDच काम करतले ते कितले दिसाचें काम आहा तें कळटलें आसा पळय न्हू कितें आमी स्टेजीचे ना तें सगळें स्टेज ऑलरेडी मोडल्या ती फाटल्यान विषय फाटल्या दिसांनी इतलो बोबाव जालो हें जालो तें जालो ताचो विशय फायनली आउटकम कितें जालें कितें आउटकम फाटल्या दिसांनी इतले बोबाव जालो पळय कला अकादमी अशें जालें तशें जालें कामांनी मग ताचो आउटकम कितें जालो पळय तूं घेवन तुवें म्हटलेलें पळय आपणाक टायम जावं म्हणून चेअरमॅन घेता तेन्ना आपण ते हेजे पळयतलो टास्क फोर्साक विचारतलो कितें आतां हांव सांगता सारकें आयकलां आयक सांग तुका हांवें तेंच सांगलें हांवें चार्ज घेतली उपरांत टास्क फोर्स जावन आतां वरस जावन गेल्लें पूण तेंच्यो म्हणजे स्लो मिटींग जावप जाय. टास्क फोर्स आसतना आमी वचून थंय आनी ढवळाढवळ करूं शकना. टास्क फोर्स हांवें पयलीं काम केलां ती चेअरमॅनाक बी कॉल करून पयलीं तांकां मिटींग घेवपाक लायल्यो फास्ट. तेजे उपरांत 4-5 तेंच्यो मिटींग जाल्यो आतां. तेजे उपरांत तो रिपोर्ट येवपाचो आसलो हैदराबाद त्या रिपोर्टा खातीर पाठपुरवठा करून तो रिपोर्ट सुद्दां तेमी हाडलो आनी आतां खंय कन्क्लुजन येता की फुडें कितें काम करपाक जाय कितली मायनर कितें जें कितें कामां आसा तें तेमी आतां सजेस्ट केल्लें आसा. तेजे प्रमाणे फुडें काम जातलें डिटेल जावन हें येतलें कितें काम करपाचें आहा तें तुमकां एक दीस घेवन हांव MSN घेवन तुमकां बसयतलो सांगता. म्हणटकीर हांवें सांगलां कित्याक हांवें हाती घेतले उपरांत अवघी म्हाका 3-4 म्हयने जाता ह्या 4 म्हयने तितूंत भितर हांवें पयलीं कितें केलें म्हणल्यारच सायमल्टेनियसली हांकां फॉलोअप करता आसतनाच ज्यो एक्टिविटी बंद पडली उदाहरणार्थ सुरसे केसरबाई पुरस्कार बंद पडलो 4-5 वर्सां बंद आसलो परत चालू केलो हांवें. फावंडेशन डे हांवें परत चालू केलो. ज्यो एक्टिविटी बंद पडलेल्यो त्यो परत चालू जावच्यो अशी ह्या पद्दतीन आमी सगळ्यो एक्टिविटी परत हे करपाक गेले आसा. आमी मेन टायम आमची मिटींग जाली तुमी टॉपीक काडलो म्हूण सांगता हांव की आमकां एकाडेमीक भितर वचून आमी दिल्ली मिटींग घेतली आनी तेंच्या सहकार्यान पयली मिटींग हांगा कार्यक्रम जायी ते एकाडेमी मार्फत सुद्दां कार्यक्रम आतां आमी आंखले आसात ते सुद्दां फुडार दिश्टी पडटले. म्हणजे कार्यक्रमूय उरपा जायना आनी त्याच बरोबर हांगाचे जे कितें उरलेले आसात ते कामाक जे फॉलोअप करून जाता तितले बेगीन करून घेवपा खातीर टास्क फोर्सा कडेनूय फॉलोअप करून त्या कामाक चालना दिल्लें आसा. पण तूं ना तेंचे रिपोर्ट सगळो येवन सविस्तर आसत न्हू तेजेर हांव तुका परत सांगतलो. तेजी घेता आसतना हांव MS घेवन आनी तेजो रिपोर्ट घेवन तेमी कितें कितें सजेस्ट केल्लें आसा कितें प्रत्येक आयटम वायज तेजेर हांव डिस्कस करून तुमकां कळयतलो हांव तें आयज म्हजो पत्रकार परिशद घेतले हांवें समाजाच्या वतीन आमकां एक्टिविटी सांगपाक आनी दुसऱ्यो गजाली स्पोर्ट्साच्या मळाचेर येदी व्हडली कामगिरी केल्ली आसा त्या सांगपा खातीर कला अकादमी मार्फत आनीकूय फुडल्यो गजाली सांगपाच्यो आहा. तो टास्क फोर्साचे रिपोर्ट आनी फुडें काम केन्ना चालू करता केन्ना कंप्लीट जातलें कितले दीस लागतले कितें कितें करतले सगळें तें तुमकां हांव परत कोणें कितें केलें तें कांय सांगना तूं आमकां. ओपन ऑडिटोरियमचें काम ह्या वाटी हातीन घेवचें ना तें सांगता म्हणटा तुका त्या टास्क फोर्स रिपोर्टाच्यान तुका हांव सांगता तें परत घेत तेन्ना सांगता तुका कितें ओके चल.